म्हाका व्हिडियो काडपा खातीर वेळ आनी जागो लागना आनी म्हाका नटून थटून आनी मेकअप बी करून येवपाची गरज दिसना. म्हणजे म्हाका मुळांतच अशें दिसना की कोणाक तरी म्हजें आकर्शण दिसचें. कितलो बरो न्ही हो व्हिडियोचेर येता तो भुरगो दादलो, ताका पळयत रावचें, ताजें आयकत रावचें, अशें बी अशा तरेची विकृती म्हज्या मनान ना. म्हणजे दिसप, आमी एक बरें दिसप, आमी जशें आसा तशेंच आसा हें म्हत्वाचें. तें कोणा खातीर प्रेजेंट करपाक आमी हें करतात जाल्यार हातूंत खंय तरी म्हाका तरी दिसता की लैंगीकतेचो, वैशयिक आकर्शणाचो, फिजिकल एट्रॅक्शनाचो भाग आसता. मागीर ते टीव्हीचे एंकर जावं कितें जावं, ते खूब सुंदर आनी बरें दिसपाक जाय असो आग्रह आसता. आनी खूब फाटी टीव्ही चॅनल आनी तांच्या लोकांक दिसता की अशा तरेचे सुंदर सुंदर मुखवटे, ही तोंडां आनी ती कोंबडी मुखार हाडली की पळोवप्यांची संख्या वाडटा, तांकांय बरें दिसता. हातूंत सौंदर्य हातूंत कांय चुकीचें ना. पूण विचार करता आसतना आमी करूंक जाय तो समकालीन समाजांतलो आनी एकूणच गोंयच्या लैंगीकतेचो इतिहास, मिन्स हिस्ट्री ऑफ सेक्स अँड अवेरनेस ऑफ सेक्स इन गोवा. म्हणजे म्हाका तरी मुळांतच दिसना की कोणें कामशास्त्राचो सखोल अभ्यास केला. तसो हांवें ताजेर लेक्चर्स सुद्दां दिल्लीं आसात. म्हणटकीच खूब उक्ती चर्चा जाता आमच्या मित्र मंडळी भितर, घरांतय जाता, मुक्तेपणान जाता. आनी जे जे प्रस्न म्हाका बायल विचारता ते सगळ्या प्रस्नाची उत्तरां हांव तिका दितां, लैंगीकतेच्या बद्दल, सगळ्या तरेच्या आकर्शणा बद्दल. आनी तिच्या आग्रहाक लागूनच म्हज्या बायलेचे हांवें खुबशे लेखय बी, केमिस्ट्री अँड बायोकेमिस्ट्री ऑफ लव, केमिस्ट्री अँड बायोकेमिस्ट्री ऑफ एट्रॅक्शन, हे व्हॅलेंटायन डेच्या आजूबाजूक अशें बरयल्ले आसात. इंग्लिशींतल्यान चड बरयल्ले आसात. आनी एक आमचे कडेन एक निरोगी अशी नजर जी आसा, ती नजर कमी कमी उणी उणी जायत चल्ल्या. कित्याक आतां हजारांनी कोणाची जर आंबट शौकीनपणां जी आसा, किंवा लिबिडो जाका म्हणटात आमी, हो लिबिडो दोन हॉर्मोन्साक लागून सुरू जाता. एक बायलांतलें एस्ट्रोजन आनी दुसरें दादल्यांतलें टेस्टोस्टिरॉन. ज्याचे टेस्टोस्टिरॉन ज्या दादल्याच्या भितर चड आसता तो हांगा थंय पळोवपाक लागता. प्रत्येक बायले कडेन, तिच्या पदरा कडेन, तिच्या हड्ड्या कडेन ताजी नजर वता, तिच्या तोंडा कडेन, तिच्या केंसा कडेन, तिच्या दोळ्या कडेन ताजी नजर वता. हे स्टड म्हणटा इंग्लिशीन हाका. स्टड म्हणजे तांकां सामकी म्हणजे चोडून येता तांकां, म्हणजे कोणी चलता अशी परिस्थिती आसता तांची. म्हणजे आमी एक लैंगीकतेचो, कामुकतेचो समकालीनच विचार केलो जाल्यार आमच्या लक्षांत येता की लोक हे मुक्तेपणान उलयनात. खंयच शिक्षणांतय ताजो विचार ना, खंयच्याच पॉलिसी मॅटर्सान तर ताजो विचार ना. न्यू एज्युकेशन पॉलिसी अशी धरून चल्ल्या की सगळेच हांगाचे आसा ते ब्रह्मचारी आनी हेच उरतले म्हणून, कुमारिकाच उरतल्यो, अशा पद्दतीनच न्यू एज्युकेशन पॉलिसी आमची आसा. म्हाका खंयच आतां सेक्स एज्युकेशन म्हणटा तें जांकां प्रॅक्टिसूच ना आनी ज्या धर्मसंस्थांनी तांणी कायम अविवाहीत रावपाचो सोपूत घेतला, अशा धर्मसंस्थांनी चलयल्ल्या आमच्या शैक्षणीक संस्थान हे धर्मगुरू किंवा हें आसा ते कशें शिक्षण दितले तेंय कळना म्हाका. आनी जे स्पश्टूच ना हांच्या भितर की आमचे जे 4 पुरुशार्थ आसात हिंदू संस्कृतीन तरी, धर्म, अर्थ, काम आनी मोक्ष जे आसात, तो मोक्ष तर सोडात. मोक्षाच्या बद्दल कोणाचेंच वाचन ना, कोणाकच मुमुक्षू जावपाचें ना. कित्याक मोक्ष जो साध्य करूंक सोदता तो मुमुक्षू. आनी मुमुक्षू जातले जाल्यार तुमी तुमचो धर्म शिकून सारको पाळपाक जाय. तो वैदीक जावं अवैदीक धर्म आसूं. मागीर अर्थ म्हणजे तुमी अर्थार्जन करूंक जाय, म्हणजे नोकरी चाकरी करूंक जाय, उद्योग वेवसाय करूंक जाय, कितें तरी उत्पादन करूंक जाय, संपत्ती वाडोवपाक जाय आनी कुटुंबाचें पोशण करूंक जाय. म्हणून अर्थ हो एक पुरुशार्थ दिल्लो आसा. काम दिल्लो आसा. काम हें म्हत्वाचें, कित्याक मनीस एक जनावर. आतां तुमी जे खुबशे पळयतात तांकां राग आयलो की आमी जनावर. हय, आमी जनावरच. आमी एक जात. आमच्या जातीचें नांव, हांव सायंटिस्ट म्हणून तरीच म्हाका सांगचेंच पडटा की म्हज्या जातीचें नांव आसा होमोसेपियन्स सेपियन्स. हाजे पयलीं म्हजे कितलेशेच हे लागींचे सोयरे जे आसात जाती, जे होमो निएंडरथालेन्सीस, होमो डेनिसोवियन्सीस, होमो हॅबिलिस, होमो इरेक्टस, ह्यो गेल्यो सगळ्यो आमच्यो लागींच्यो जाती. म्हणजे आमचो DNA आनी तांचो DNA हातूंत 0.1% सुद्दां फरक ना. पूण त्या 0.1% फरकाक लागून
आमी आज होमो सेपियन जाले आनी ह्यो जाती होमो नियांडरथालेन्सीस आनी होमो डेनिसोवियन्सीस, होमो फ्लोरेन्सीस, होमो इरेक्टस, होमो हॅबिलिस, होमो नालेरी हे सगळे नश्ट जाले. 70 लाखांचो आमचो म्हज्या जातीचो तुमच्या जातीचो इतिहास आसा. आतां जात म्हणजे स्पिशीस. जशी आतां इथं आजूबाजूक तुमचे मूय आनी मूस दिसता त्यो जश्यो स्पिशीस, भायर सुकणीं दिसतात तुमकां, सुणीं दिसतात, कुत्री मांजरां दिसतात, त्यो जश्यो स्पिशीस, ती जशीं जनावरां मांजरां सुणीं, तशींच आमी जनावरां. घरांतले हुंदीर एक जनावर, तशें आमी एक जनावर. आमकां 2 पांय आसा, पांयार चलपी, बायपॅडल अशें जनावर आमकां. तांकांय लिंग आसता तशें आमकांय लिंग आसता. तांच्या माद्यांक योनी आसता तशी आमच्याय माद्यांक योनी आसता. म्हणटकीच प्रस्न इतलोच आसा की आज खूब बोवाळ जाला की एका भुरग्यान अशी लपडी केली, तशी लपडी केली. ताच्या लैंगिकतेचेर ज्या समाजांतल्यान, ज्या सोसायटींतल्यान, समाज म्हणजे अमूक समाज अशें म्हणना हांव, सोसायटी म्हणटा, कंटेम्पररी सोसायटी सरकार म्हणटा 100% सुशिक्षीत आसा. ह्या सुशिक्षीत समाजान लैंगीक साक्षरता कितली आसा, ती कितली सायंटिफीक आसा. कित्याक सायन्स हे एका कुडी कडेन, दादल्याच्या आनी बायलेच्या एका कुडी कडेन एनाटॉमिकली, फिजिओलॉजिकली, एंडोक्रिनॉलॉजिकली, हॉर्मोनच्या दृश्टींतल्यान, बायोकेमिस्ट्रीच्या दृश्टींतल्यान आमी पळयतात. म्हाका कोणी मनीस म्हणटा तो एक एनाटॉमिकल स्पेसिमेनस, दादलो काय बायल, अशाच पद्दतीन आमी विचार करतात की आमचें इवॉल्युशन कशें जालें, आमच्या भितर सेक्साची जाणीव कशी निर्माण जाली. प्राचीन काळाचेर 3 लाख वर्सां पयलीं आमची जात जन्माक आयली, जाल्यार मागीर बाळंतपणां कशीं जातालीं, संभोग कशे करताले, एकदम सामुहीक संभोग आसताले काय कितें त्या वेळाचेर, म्हणजे कोणीय कोणा कडेन संभोग करप आनी ती भुरगीं मागीर सांबाळप बी अशें आसतालें काय कितें. आतां खूब अजुनूय आदिवासी समाजांनी बी जगांतल्या वेगवेगळ्या आयलँडा वेल्यार बी कोणाकय भुरगें जालें जाल्यार ते सगळ्यांचेच भुरगे अशें धरून चलपाचें आसा. आनी कांय कडेन जाका पॉलिएंड्री म्हणटा ती आसा की खूब घोव करपाची प्रथा आसा. पॉलिगॅमी म्हणटात ती, खूब बायलो करपाची परंपरा आसा. म्हणटकीच हो जो लैंगिकतेचो वेव्हार आसा, नर आनी मादी हे आमचे जनावर जे आसा, मनीस जात होमो सेपियन, तातूंतय नर आनी मादी आसा. फरक इतलोच पडला, आमी शहरां स्थापन केलीं, आमी उद्योग उबारले, आमी शैक्षणीक संस्था स्थापन केल्यो, आमी कपडे घाले, बरे आमी वस्त्रां घालीं, पूण निमाणे भितर जनावरच आसता. जनावराक वासना आसता, दादलो जावं बायल हांकां वासना आसता. म्हणटकीच वासनेचो एकंदर भूगोल, इतिहास आनी उत्क्रांती जी आसा, आनी ज्या लैंगिकतेची जी उत्क्रांती गोंयांत जी जाल्ली आसा, गोंयांत जेन्ना समाज स्थापन जालो, आमी धरुया की गांवकारी पासून हो समाज स्थापन जालो, एक 2-2.5 हजार वर्सां पर्यंत आमच्या ग्रामसंस्थांचो इतिहास वता. आमची जवळ जवळ आतां 425 सगळीं धरून गोंयांत गांवां आशिल्लीं. म्हणटकीच आतां 380 उरल्या. त्या 380 गांवांची स्थापणूकय बी आतां आमकां चड खोलान गेले जाल्यार दिसता की 2-2.5 हजार वर्सां पयलीं गांवां, ताच्या पयलीं तांचो इतिहास मेळना आमकां. 2.5 हजार वर्सां पयलीं मौर्य काळा पासून आमकां त्या गांवाचो इतिहास, चांदोर बिंदोर हांचो कुडणे ह्या गांवाचो इतिहास मेळटा. ताच्या पयलीं कांयच मेळना आमकां वस्तीचो इतिहास. म्हणटकीच आमच्या समाजांतल्या गोंयच्या धर्ता हांव आमचे कडेन 41 तरेच्यो जाती, उपजाती, पोटजाती आसात असो एन्थ्रोपॉलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियाचो रिपोर्ट सांगता अधिकृत. ताजेर दुमत ना, तांणी सगळी स्टडी सायंटिफीक हांगा गोंयांत येवन केल्ली आसा. म्हणटकीच आतां प्रस्न इतलोच पडटा की 41 जर आमचे कडेन जाती उपजाती आसा, 4 आमचे कडेन वंश आसात. वंश म्हणजे ते त्या पद्दतीन जशे गोंयांत आयले लोक, वेगवेगळ्या काळान येवन हांगा ते रावले आनी तांचे वेगवेगळे गांव स्थापन जाले, आनी मागीर बाकीचे लोक त्या गांवांनी येवपाक लागले, आनी तातूंतल्यान ग्रामसंस्था उदयाक आयल्यो. तेन्ना ह्या सगळे आतां येवपी, जाका आमी पयलीं नेग्रिटो म्हणटा, मुदयाळे केंसाचे काळे कुट्ट जे लोक आशिल्ले, तो वंश, नेग्रिटो वंश, तो सामको कमी दिसता गोंयांत. तो अंदमान निकोबार पर्यंत पाविल्लो आसा. ते नेग्रिटो वंशाचे लोक थंय आसात आतां. ते कोण उरूंक ना हांगा. सिद्धी लोक थोडे कर्नाटकान दिसतात. मागीर चड करून ऑस्ट्रेलॉयड वंशाचे लोक जे आसात, जे मुंडारी भास उलयताले, ऑस्ट्रीक भास उलयताले, आनी तातले खुबशे उतरांय बी उतरावळ्या कोंकणीन मराठीन आयिल्ली आसा. ते ऑस्ट्रीक वंशाचे लोक आमकां गोंयच्या आदिवासी समाजान दिसतात. ताजे नंतर आमचे कडेन आयले ते इंडो युरोपियन्स, म्हणजे संस्कृत भाशीक. पयलीं तांकां आर्यन्स म्हणटाले, ते आतां उतर कोण चडशे वापरना, वापरले म्हणून कांय फरक पडना. पूण तो एका विशिश्ट समुहा पुरतोच मर्यादीत आशिल्ल्यान इंडो युरोपियन्स हें शास्त्रीय नांव आज कावाली फोर्जा बिर्जा ह्या इटालियन सायंटिस्टांनी वापरिल्लें आसा. आनी तेंच हांवूय वापरता, कित्याक हांव सायंटिस्ट म्हणटकीच हांव
सामान्य मनशाच्या लेवलचेर येवन हांव विचार करूंक शकना किंवा ज्यांनी जनुकशास्त्राचो जेनेटिक्स जिनोमिक्स इव्हॉल्युशनरी जेनोमिक्स पॉप्युलेशन जिनोमिक्स एपिजेनोमिक्स लिंग्विस्टीक जेनोमिक्स हांचो अभ्यास करूंक ना वाचन करूंक ना म्हणटकीच तांच्या लेवलचेर हांव वचूंक शकना. म्हाका त्याच सगळ्या शास्त्रांतल्यान जी म्हायती मेळ्ळा तांचोच विचार करचो पडटा. आतां हजारांनी पुस्तकां आसात लैंगिकता इवॉल्युशन ऑफ सेक्स ओरिजीन ऑफ सेक्स ह्युमन सेक्शुअलिटी आणि आमी कॉलेज वया पासूनच शास्त्रीय पद्दतीन डेसमंड मॉरिस सारकी लेखकांची ज्यांनी ह्या विशयाचेर सखोल चिंतन अभ्यास लेखन केल्लें आसा आनी कोणेच म्हाका शास्त्रीय पद्दतीन हॅवलॉक एलिसाची सायकोलॉजी ऑफ सेक्स 6 वॉल्यूम वाचल्यात हांवें पूण म्हाका व्हडलें इम्प्रेशन तांचें पडूंक ना. मास्टर्स अँड जॉन्सनची खूब चर्चा जाली. आतां डॉक्युमेंटरीज सुद्दां मास्टर्स अँड जॉन्सनचेर आयिल्ले आसात आनी ते उत्कट बिंदू किंवा ऑर्गॅझम की तो उत्कट बिंदू जो पर्यंत बायलेच्या संभोगांतल्यान समाधान जावपा खातीर तो उत्कट बिंदू परमोच्च बिंदू सुखाचो भिकाचो म्हणटात. कितें स्पोर्ट कसो जाता आनी कितें जाता की वुमन इज पॉली ऑर्गॅझमीक मॅन इज मोनो ऑर्गॅझमीक अशे खूब कितें कितें शोध लागले. मागीर वेगवेगळ्या तरेन तपासणी करून चांचण्यो करूनय बी खूब रिसर्च जालो ताजेर की ह्युमन सेक्शुअल मेल सेक्शुअल रिस्पॉन्स फिमेल सेक्शुअल रिस्पॉन्स हाजेर आतां इतलो म्हणजे वीट येवपा सारकें आतां संशोधन जाल्लें आसा. आनी निमाणें इतलेंच कळटा की हेल्दी सेक्शुअली एक्टीव मनीस हेल्दी सेक्शुअली एक्टीव दादलो हेल्दी सेक्शुअली एक्टीव बायल आनी हे हेल्दी सेक्शुअल रिलेशनशीप तांची कितलो काळ चलूंक शकता ती हेल्दी पद्दतीन निरोगी पद्दतीन. आतां हें सगळें हेल्दी पद्दतीन लैंगिकतेचेर आमचेर वेगळ्या हाजेर चर्चा खंयच्या चॅनलाचेर जाता उघडपणान हें सगळें कुशीन दवरून म्हणजे कोणूच विचारना बाबा एक भुरगें आसा तें भुरगें आपल्या लैंगिकतेचो शोध घरान कसो घेता चली किंवा चलो वाडटा आसतना ते मागीर पौगंडावस्थेन ताजो अनुभव असो कसो घेता ताका कितें कितें जायत आसतात त्या वेळाचेर ताका सारकें समजावन सांगपी ताच्या शरिराक कितें जें जाता दादल्या बायलेचें समजावन सांगपी ताजेर नियंत्रण दवरपाक ताका तयार करपी कोण आसा कशें आसा हें हांव आतां खुबशे म्हज्याच आतां हातूंतल्यान अनुभवांतल्यान सांगूंक शकता की आमकांच वाचचें पडलें मित्र मंडळी कडच्यान बरें आनी वायट सगळें शिकचें पडलें. वायट म्हणजे बुरशीं उतरां भितरां ती वापरतालीं जी आज एप उतरां नात तर जगान गोंयांत सगळ्याकच पसरल्यात ती एप उतरान जे चार हाजे अक्षरांचे जे उतर आसा ते सगळे कडेन जात लोकांच्या वापरान ते निवेदक आनी कोण कोण वापरीतच आसता अशें सहजपणान ते वापरतात. आनी आतां हांव खूब फावटी सकाराम बोरकर बी एक आमचे कोंकणीतले भाशेचो अभ्यास करपी म्हणी ओपारीचो अभ्यास करपी आसा तांचे कडेन चर्चा करता आसतना सकाराम बाब बोरकर हांचे कडेन हांव खूब फावटी तांकां विचारता की आमचे कडेन जी गाळी सामक्यो अश्यो अश्लील जाका म्हणटात आमी असभ्य अशा तरेची उतरां जी आसा ती जाणटेले व्हडल्या प्रमाणान पयलीं वापरताले गाळयो खुबश्यो कोणाक राग आयलेले त्या लैंगीक गाळयांचो शिवण जातालो लैंगिकतेचो शिवर जातालो असभ्य म्हणजे आमकां आज जी हळशीक कशी भास दिसता त्या भाशेचो सामको म्हणजे पयलीं खूब लोकप्रिय जाताली. लोक आपले सगळे तातले राग संताप बी व्यक्त करताले सामके ओड तिडकीन ह्यो अभद्र अश्लील गाळयो जे मारताले तो एक लैंगिकता आनी लैंगीक संस्कृतीचोच भाग आशिल्लो. म्हणटकीच आतां कुडचड्याच्या आतां ह्या भुरग्याच्या संदर्भां भितर इतली चर्चा जाता पूण ताज्या फाटल्यान ज्या सोसायटी भितर आमच्या जी चर्चा जावपाक जाय आशिल्ली की गोंयांतली लैंगिकतेचो विचार लैंगिकतेची उत्क्रांती लैंगिकतेचें शिक्षण लैंगिकते संबंधांतले निर्बंध आनी लैंगिकते संदर्भांतलें शिक्षण आनी ते दिवपाची किंवा न दिवपाची गरज हाजेर मात चर्चा खंय उक्तेपणान दादले आनी बायलो विवाहीत अविवाहीत ब्रह्मचारी कुमारिका कोणूच करता आसतना दिसना. कॉलेज महाविद्यालयान तर ठणठणाटूच आसा. प्राध्यापकांक शिक्षकांक दिसता प्रत्येकान आपली वेवस्था करची आपल्या लैंगीक शिक्षणाची प्रत्येकान जबाबदारी स्वता घेवची. आमचो उद्देश कांय ना. हांगा आतां दादलो आनी बायल नर आनी माद इतलोच फरक दिसता. शिक्षक विद्यार्थिनी शिक्षिका विद्यार्थी कांयच आतां म्हणजे आतां कोणाक भयाच्या हाका लागून बी आतां लैंगिकता इतली उरल्या अशें दिसना की कांय संकेत समाजा भितर आशिल्ले वयाचे अंतर बिंतर म्हणटकीच हेय उरले ताजेरय कोण चलना. आनी अशे व्हिडियोज किंवा बातमी आमकां पळोवंक मेळटा की कोणे तरी प्राध्यापकान कोणे तरी विद्यार्थिनींक वर्गांतच प्रपोज बी केलें. एक
कोट्यांनी एका कोटीन 5 कोटींनी असो एखादो जावंक शकता प्रसंग. आता ते व्हिडिओच्या माध्यमाक लागून लोकां मुखार येता, पूण सगळें कुशीन काडात तुमी. एक मनीस जनावरे लक्षांत घेवन होमो सेपियन्स आमी आसात, कावळो, कोकिळा, पोपट, हे सगळे कबुतरांचे तर हांव सद्दां पळयता. तांचे तर इतले म्हणजे प्रेम चालू आसता, इतले लैंगीक वेव्हार चालू असतात की विचित्र दिसता. आणि अजापय जाता की हे तांच्या भितर ही कामूक भावना, वासनेची भावना, दादलो पारवो, बायल पारवो, हे कशें कितें तयार जाता तांकां आकर्शण आनी कितें तें. ताजेर खूब आतां संशोधन जाल्लें आसा की फेरोमोन्स जाल्ले आसा, सेक्स फेरोमोन्सच्या बद्दल खुबशें संशोधन जाल्लें आसा. हे सगळें खोलान घेतले जाल्यार 100 व्हिडिओ काडचे पडटले. म्हाका फक्त द हिस्ट्री इवॉल्युशन ऑफ सेक्स किंवा सेक्शुअल जे आमचे कडेन इंटरेक्शन्स जातात किंवा आमच्यो समजुती ज्यो आसात समाजा भितरल्यो, त्या संदर्भांतच 100 व्हिडिओ काडपाक जाता. म्हणजे आतां हांव जसो मेकळो उलयता तसो आनी मातसो बॅलन्स राखून, कित्याक सगळें स्पश्ट उलोवपाक लागले जाल्यार मागीर ते अस्वस्थ करून वतलें जे पळयतात तांकां. तांचें तितलें वाचन नासलें जालें, शिक्षण नासलें जाल्यार प्रॅक्टिकल नॉलेज आसतलें. लोक म्हणटाले पळय आमकां खूब प्रॅक्टिकल नॉलेज आसा सेक्साचें, तुका कांयच नासतलें. म्हणजे प्रॅक्टिकल नॉलेजीचो हांगा प्रस्न येना. प्रस्न येता की अ हेल्दी सेक्शुअल रिलेशनशीप खंयच्याय फॅमिलीन आवश्यक आसता. मागीर तो दादलो जावं, बायलो जावं, वयान येवपी भुरगो जावं, चलो जावं, चली जावं, एक सामकी तातूंत खुली म्हणटा ती ओपन चर्चाय जावपाची गरज आसता. कित्याक जी आतां लग्न जाल्लीं जावपाक सोदपी भुरगीं घरान आसता तांचे बरोबर आवय बापायनी खुल्लम खुल्ला उलोवपाकच जाय. कित्याक तातूंत आमच्या कुडीचो असो हें आसूंक जायना. कूड भस्म जावन वतली, कूड खंय तरी पुरतले कोण तरी 6 फूट खोल. म्हणजे एक कुडीच्या बद्दल आमकां एक भयंकर अशें हें आसता, म्हणजे एक जाणीव आसता, ही म्हजी कूड, ही म्हजी कूड, हांवें ती लिपोवपाची. हातूंत कांय अर्थ ना. कुंभमेळान जर नागा साधूच्यो मिरवणुको तुमी पळोवशी जाल्यार तुमकां ती विचित्र दिसतलें, अस्वस्थ करून वतले ते नागा साधू, ते नग्न स्वरुपान हें करतात. पूण तो आध्यात्मीक एक तांणी जे विरक्तीचो भाग आसा तो तांणी सगळें सोडलां. जे मटेरियल लायफ आसा तें सोडटकीच एक स्पिरिच्युअल लायफ येता. म्हणटकीर सगळ्यान पयलीं म्हाका एक दिसता व्हिडिओ सोंपोवच्या पयलीं हांव जाणीव सांगता तुमकां. इफ यू आर डीपली स्पिरिच्युअल, यू आर सेक्शुअली हेल्दी. म्हणजे घरांतय एक निरोगी सेक्शुअल जाणीव किंवा एक ज्ञान ऑटोमॅटीक तयार जाता. ज्या घरान स्पिरिच्युअलिटी किंवा आध्यात्मिकतेचेरूच नैतिकता, मॉरॅलिटी आमची आसता. आतां कुडचड्याचो जालो आतां सगळो प्रकार, तातूंत स्पिरिच्युअलिटीचो भाग, एथिकल भाग, मॉरॅलिटीचो भाग कुटुंबान कितलो आशिल्लो, आजूबाजूच्या वातावरणान कितलो आशिल्लो, खुद्द कुडचड्यान मॉरॅलिटी, एथीक, स्पिरिच्युअलिटीचो प्रभाव कितलो आसतलो हाजे फुडें, हाजेर विचार जावपाची गरज आसा. तसो इतर भागांतय गोंयांतय बी कुडी सगळ्यांच्योच आसात, बायलांच्यो, दादल्यांच्यो, बऱ्यो कुडी, वायट कुडी, सुंदर कुडी, तथाकथीत कुरूप कुडी. म्हाका तरी मनशाची कूड कुरूप अशी दिसना ती. कित्याक जन्मताच जें आमकां जिन्सांतल्यान आमच्या आवय बापाय कडच्यान आयिल्लें आसता तेंच आमी फुडें व्हरतात. तातूंत आमचें पातक कांयच नासता. आमी जन्माक आयिल्ले कोणूच चली चलो मागून येना तो की डॅडी, मम्मी, आबा, बाबा, आई म्हाका जन्माक घाल न्ही, अशें कोण मागता? कोण मागना, केन्नाच मागना. आमी अशेंच आयले जन्माक. आनी आमकां सगळे जन्माक येतकीच मागीर थंयच्यान हे सगळे आतां उतळटाप आनी भोग सुरू जातात. हे सगळे संत साहित्यान आमकां दिसतात, खूब दिसतात. आनी कितलें अनंत बरोवन दवरिल्लें आसा हें. दासबोध तर एक आतां सिरियस मनशान वाचूकच जावचो ना. इतले ते कुडीच्या बद्दल इतले तातूंत समास आसात की अस्वस्थता निर्माण जातली. की इतले तातूंत कुडीचे बरें आनी वायट तातूंत सगळे गुणधर्म आनी प्रकार आनी उतळटाप वर्णन संत रामदासांनी केल्ले आसात. ते तुकाराम तर ह्या बाबतींत प्रॅक्टिकल सारको. संत तुकाराम म्हणटकीच आमी केंद्रीत करूंक जाय ती कूड, दादल्याची कूड, बायलेची कूड. आनी मागीर सेक्शुअलिटी जी लिंगा कडेन आसता, हॉर्मोन्सा कडेन आसता, आमकां भितरल्यान कितें तरी जाता, आकर्शण जाता, एक तरेचें आकर्शण जाता एखाद्या व्यक्ती बद्दल किंवा खूब व्यक्ती बद्दल एकाच मनशाक आकर्शण जाता. हें आकर्शण कित्यातल्यान येता? हें फिजिकल एट्रॅक्शन, हें हॉर्मोनल एट्रॅक्शन, हें सेक्शुअल एट्रॅक्शन कित्यातल्यान येता? खूब आसा हाजेर विचार करपाक, जो फुडल्या व्हिडिओन हांव करूंक शकता. तोपर्यंत हो व्हिडिओ तुमी थंडपणान पळयात. जर वयान येता ती भुरगीं आजूबाजूक आसा जाल्यार लिपोवन पळयात व्हिडिओ, तांचे उजेर पळयनाकात. हांव ए टायप एडल्ट्स ओन्ली असो व्हिडिओ म्हणून काडूंक ना. कित्याक सायंटिस्ट एडल्ट्स ओन्ली,
नॉन एडल्ट्स ओन्ली बी असो विचार करून कांय उलयनात. आमी सेन्सॉरशीप कशीच लादून घेवंक शकना. हो प्रयत्न जालो गॅलिलियोचेर, कॉपर्निकस, सगळ्यांक दामून चेपून दवरपाचो खूब प्रयत्न जालो आनी सायंटिस्टांक विरोध करूनच समाज आतां म्हणजे एका तरेन आपलें हें आसा तें सादूंक सोदता. सगळे जी दुश्कृत्यां आसात ती सायंटिस्ट तुमकां परवडपाचें नात, विज्ञान तुमकां परवडपाचें ना, तुमच्या खातीर ना तें. हो मुक्त विचार विज्ञानाचो, सायन्साचो जो आसा, सेक्सा बद्दल असो किंवा कित्या बद्दल, मॉरॅलिटी बद्दल, एथिक्सा बद्दल, हो तुमकां पचपा सारको ना तसो तो स्पश्ट आसा. कित्याक एकदां होमोसेपियन्स, हांव एक जनावर, हांव एक स्पिशीस, नर आसूं मादी आसूं, बायल आसूं दादलो आसूं, मागीर ताजी ती संस्कृती आसूं, ताजे मागीर ते कायदे आसूं, निती नियम आसूं, सगळें आसूं, भितर कोण आहा कुडीन? होमोसेपियन्सच न्ही. 70 लाख वर्सांच्या उत्क्रांतींतल्यान तयार जाल्लें एक जनावरच आहा न्ही भितर तें. म्हणटकीर ते शहरांनी गांवांनी कशें वागता हें जनावर? ताका वेगवेगळे ताजे कुडींतले जे हॉर्मोन्स आहा ते कशे प्रेरीत करतात, फुडें व्हरतात काय फाटीं ओडटात, हे वैज्ञानीक सोदीत आसता ह्या जनावरां भितर. म्हणटकीर ते डेसमंड मॉरिस जांकां वाचूंक ना, ज्यांनी वाचूंक ना, तांकां हांव कांयच म्हणूंक शकना. कित्याक 70-80 पुस्तकां बरयल्लो तो येदो प्रकांड पंडीत, प्राणीशास्त्रज्ञ, वर्तणूक शास्त्रज्ञ म्हणजे इथॉलॉजिस्ट. ताजो आप्रोस काडटलो जाल्यार खूब व्हिडिओ काडचे पडटले ताजे. नेकेड एप, इंटिमेट रिलेशन्स, द ह्युमन झू, नेकेड मॅन, नेकेड वुमन, अशे खुबशे ताजे कॅट वॉचिंग, मॅन वॉचिंग, गॅस्चर्स, बॉडी वॉचिंग, खूब अशे ताजे ग्रंथ आसात, सचित्र ग्रंथ आसात. पीपल वॉचिंग, हे सगळे खंयच्याय तुका गोंयांत येवपी 18-20 वर्सां पर्यंत भुरग्यांनी वाचून काडूंक जाय. हे शास्त्रीय पुस्तकां जांकां इंग्लीश बरी वाचूंक येता, ती मराठीन बी येवंक नात ती पुस्तकां. तातूंत लजपा सारकें कांयच ना. कित्याक लजेन आमी वचूंकूच शकना. आमी एक आधुनीक प्रगत हेल्दी, सेक्शुअली हेल्दी सोसायटी घडयतले, जंय नित आसतली दादल्यांची आनी बायलांची नजर एकमेका कडेन पळोवपाची, एकमेका कडेन वावुरपाची, एकमेका बरोबर वेवहार करपाची, आनी सुरक्षितता ऑटोमॅटिकली वाडटा. स्विडन, फिनलंड, जर्मनी, डेन्मार्क हे हातून असलें कांय उरूकूच ना आतां थंय. स्वैराचार बी अशें आमकां दिसतात ते, पूण तांचे भितर तें अशें व्हडली आपली कूड, ही तुजी कूड, ती म्हजी कूड, अशें कांय उरूंक ना. दे हॅव इवॉल्वड टू बिकम मॉडर्न, हेल्दी, सेक्शुअली हेल्दी मेल्स अँड फिमेल्स इन अ सेक्शुअली मॅच्युअर ओपन सोसायटी. म्हणजे भारतीय संस्कृती तुमकां धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष ह्या हातून फासकेन सरळ तुमचे वेव्हार आहात ते सारके स्पश्ट करता. कोणार्क आनी खजुराहो जी आतां कामशिल्पां आसात ताजेर हांव उलोवंक शकता खुबशीं वरां. कामशिल्पांच्या अभ्यासाचेर खूब आहा म्हजें ज्ञान ताजेर. सगळ्याच विशयाचेर हांवें आतां तें बरोवंक ना, कित्याक तें कॅन्सल कल्चर आसा. हे कॅन्सल कल्चर तोडून मोडून उलोवपा खातीरच हे व्हिडिओ काडटा हांव. कित्याक ह्या विशयाचेर असल्या सेन्सिटीव विशयाचेर सुद्दां उलोवपाक हे भियेतात आपोवपाक म्हाका. म्हणटकीच आज हांव जेन्ना आड पडलां हातुर्णाचेर, हें म्हजें हातुर्ण आसा हांगा, आनी हजारांनी पुस्तकां आसात म्हाका साथ दिवपा खातीर, जी वाचल्यात हांवें सगळीं आनी ती आतां दवरल्यात. ती परती वाचपाची म्हाका केन्नाय गरज पडटा तेन्ना उगड घेता आनी हांव वाचता ती एक सगळीं आसात ती. आनीकय खूब आसात, सगळे कुडीक भरल्यात पुस्तकांनी. म्हणजे ते सगळें वाचलां तें आतां हें सगळें सांगचेच पडलें ना आतां ताजें सार काडून तुमच्या मुखार. नाल्यार हांव घेवन खंय वचूं, तें खबर जातलो एक दीस. तर मरच्या पयलीं अशें कांय जे व्हिडिओ हांव काडून दवरूंक सोदता ते कॅन्सल कल्चर जें आसा, जें आनी म्हाका केन्ना संदीच दिवंक ना. हाज्या परसय आतां जें उलयता ताज्या परसय बरें उलोवपाक, पॉयंट टू पॉयंट उलोवपाक, स्पश्ट उलोवपाक, विचारपूर्वक उलोवपाक, हें हांव स्पॉन्टेनियसली तुमकां खबर आसतलें की हांव असो न्हिदूनच असो तोंडान जें येता, तकलेन जे विचार येता, ओंठार जीं उतरां येतात तीच हांव उलयता न्ही. तातूंत अनेक शास्त्राचो अभ्यास तुमकां आशिल्लो दिसतलो, अनेक भरपूर वाचन केल्लें आशिल्लें दिसतलें, म्हजें स्वताचें चिंतन दिसतलें. कित्याक हांगाच्या थंयच्यान आतां हांव कॉपी पेस्ट करून हांव बरयना, हांव त्या पद्दतीन हेंच करना. खुबशे लोक वेगवेगळे लेख बरयता, पूण ताजे सोर्सीस बाबा कितें? म्हणजे आमचे खुबशे मित्र बरयतात, प्रत्येक जाण आतां प्रत्येक पेपरान बरयता, दर आठवड्याक हांव वाचता त्याच मनशाचे लेख वेगवेगळ्या पेपरान वेगवेगळे. बाबा तुजो सोर्स कितें? तुवें खंयच्यानी म्हायती मेळयली? ती व्यक्ती कोण? ती संस्था कोण? तें पुस्तक कितें? तो ग्रंथ कितें? खंयच ना. सगळें हांकांच हे स्वयंपूर्णच कशें, पोटांतल्यानच आवयच्या नॉलेज घेवन आयल्या कशें, हे सगळे स्तंभलेखक आनी कोण कोण वाचता ते संदर्भ खंयच ना, कोणूच दिना. आनी लोक सगळें तें दिसता, कोण हांगाचे कॉपी मारता, कोण वायकिपिडियाचे ट्रान्सलेट करता, कोण चॅट GPT, कोण आनीक कितें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स सॉफ्टवेअर यूज करून
तातूंतल्यान लेख करून ते गुगल ट्रान्सलेट बी वापरून ते मराठी कोंकणी बी करून धाडटा, संपादकी कुड्डेपणान ते छापता, अशें चालूच आसा. हे कितें कसली ज्ञानाची संस्कृती ही सगळी उथळ पोकळ सुपरफिशल अशें कल्चर आसा हातून खरें कितें, फट कितें, प्रामाणीक कितें, अप्रामाणीक कितें, हें सामकें म्हणजे सोदपाक सुद्दां कोणाक वेळ नासतलो आनी प्राधान्य ना. वेळ आसा 24 वरां तुमकां आसा, म्हाका आसा, बट वॉट इज युअर प्रायोरिटी? युअर प्रायोरिटी इज नॉट माय प्रायोरिटी. हांव रिटायर्ड मनीस, म्हाका काय आतां कामाक वचपाची गरज ना. म्हाका खंय बसून आतां म्हणजे हाज्या खातीर करपाचें ना. हांव पेन्शनर आसा, म्हणटकीच म्हाका पेन्शन घरच्या घरा सरकार दिता आनी हांव वेळ आसा म्हजो तो वेवस्थीत हांव हें करूंक शकता, प्रायोरिटायज करूंक शकता की जसो व्हिडिओ काडप हें म्हणजे ह्या वेळाचेर म्हणजे प्राधान्य, प्रायोरिटी. तशेंच दुसरें कितें तरी तुमचें काम आसतलें, तुमी कामाक जर आसा, तुमचो वेवसाय आसा, बिजनेस आसा, घरान कोण सीक आसा, भुरगीं आसात तांच्या फाटल्यान तुमी रावचें पडटा, जाल्यार मागीर तुमची प्रायोरिटी व्हिडिओ बी पळोवप किंवा असल्या विशयाचेर विचार करप हो नासतलोच न्ही. ताजो अर्थ तसो जायना की कामच जो आसा ताका आतां एक बहिष्कार घाला, ताजेर गेली 4.5 वर्सां चालू आहा. तो रिटायर जायत सान तर मुख्यमंत्री आनी तांच्या हातूंतले खुबशे तांचे आसा तांकां सांगूनय हांवें पळयलें की खंय तरी तुमी म्हाका स्थान दिवपाक जाय. डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशनान खंयच म्हाका खंयच्याच प्रोग्रामाक आपोवंक ना. हाज्या वयल्यान तुमी पळयात कितलो द्वेश करतात ते. हांचे कडेन हायर एज्युकेशन कावन्सील आनी कितले कितले लोक ताणें हाडून थंय बसयल्यात. म्हाका सगळे ज्युनियरच आहात ते. एक्सपिरियन्सय तांचो उणो आसा, वाचन तर कांयच ना, कोणाचेंच ना, आनी ते उलयतात. आनी तांकां रिसोर्स पर्सन आनी कोण कोण हाडून सगळ्याक भोंवडायतात कॉलेजी महाविद्यालयान. हांवें विचारलेलें तर जापूच ना तांचे कडेन की हांव जितो आसा, हांव धडधाकट आसा, म्हाका तुमी कित्याक आपोवंक ना? उत्तर ना. भंय दिसता. कॅन्सल कल्चर म्हणजे आयकुपाचेंच ना. तुमी सिद्ध करा, म्हाका आपयात आनी सिद्ध करा की म्हाका त्या विशयांतलें कळना. चॅलेंज दिता हांव, आपयात. यू प्रूव दॅट आय डोंट नो द टॉपीक ऑन वीच यू वील इनवायट मी. म्हणजे हांवें ते स्विकारपाक जाय. हांव असो तुका सहजासहजी अशें कांय स्विकारूंक शकना. पूण हांव विचार करता की सरकारी खातीर सायन्स टेक्नॉलॉजी आसा, एनवायरमेंट आसा, डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन आसा, डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन आसा, गोवा बोर्ड जाचेर हांवें 6 वर्सां काम केलें तांणी काडून बहिष्कार घालो, कुशीनच मारले काडून सरळ. ताका पडिल्लेच ना. म्हणजे कॅन्सल कल्चर. हांव व्हिडिओ काडपाचें आतां एक खंतेवन म्हणटा तसो हांव व्हिडिओ काडपाचें कारण की मोन्यांनीच गेलो मरे तो. कोणाक खबरूच ना मरे तो रिटायर जावन म्हापशां तो रावतालो बी म्हणून. आमकां कांय खबरूच ना मरे, आमकां ताणें कितें सांगूंकच ना मरे. ताच्या परसय अशे तरेचे व्हिडिओ काडून जे एक तकलेन विचार येता, वो आतां कुडचड्याच्या त्या आतां लफड्यांक लागून तो नाना तरेचे अशे धंदे जे चलतात ते एक हांगाच न्ही तर शाळा महाविद्यालय सगळ्याक ही घाण आतां पसरिल्ली आहा. घाण म्हणपाची ताच्या फाटल्यान एथिक्स ना, मॉरॅलिटी ना, शुद्ध लैंगीक विचार ना, खंय शिक्षण ना, जाणीव ना, चर्चा ना. वॉट इज सेक्शुअलिटी इन गोवा? चर्चा ना खंय. हाऊ स्टुडंट्स अंडरस्टँड सेक्स? चर्चा ना खंय. हाऊ दे बिकम अवेअर ऑफ देअर सेक्शुअलिटी? चर्चा ना खंय. हाऊ देअर फ्रेंड्स डिस्कस सेक्शुअलिटी? चर्चा ना खंय. हाऊ देअर peer groups of these teenagers discuss sex and sexuality? There is no discussion. Nobody cares. Parents do not care, neighbors do not care, family members do not care, and you also don't care. You will watch and wait for the next video, isn't it? Yes or no?